आता सकाळची उठतकूच सगळी घरातली कामां स्लोली एंड स्टेडीली जाता. घोव उठोंक ना, हांव आयज बेगीनूच उठलें बिकॉज अलार्म टायम कांय जावंक ना. बट स्टील एक जाग जाता न्हू, त्या भशेनूच जाग जाली. म्हटलें ना, आतां बेडार बेश्टें लोळच्या परस उठोन आपलें काम स्टार्ट करया. सो आतां जे स्लो स्टेडी कामां जाता न्हू, तेतूनच सुशेग म्हणपाचो. बिकॉज वन्स भुरग्यांची स्कूल स्टार्ट जातकूच मागीर आमची तीच हशल एंड स्ट्रगल लायफ स्टार्ट जातली. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयच्या ब्लॉगान न्हू गायज पावसान बाल्कनीची आणि म्हाज्या झाडांची कितें हालत केली तें आयज तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. बट ताज्या पयलीं सकाळीं उठतकूच आयज फूल बरो मूड आसलो म्हटल्यार बरें फ्रेशन अप जालें, बरो म्हटल्यार फेस वॉश बीन केलो. अँड जी हांवें डीमार्टांतल्यान न्हू लोटसची एक बाय वन गेट वन फ्री क्रीम हाडली. ताजो असर चड कांय म्हाका असो दिसना. बट स्टील आतां हाडली म्हणटकूच न्हू 350ची आतां हाडली म्हणटकूच लावन आतां काबार करपाचीच आसा म्हणून न्हू तीच आतां ही पळय क्रीम हांव लायतां. ताज्या वयर आमचें जें नॉर्मल पावडर आसता न्हू ती बीन लायली आनी हांव कामाक लागलें. सकाळचीं उठतकूच बाबूची मातशी उगडास येता हे पार्टान येतकूच बिकॉज स्कुलींग आसतना न्हू ताका न्हू फाटल्यान लागचेच पडटा की बाबा उठ चल ब्रश कर आनी हे पॉयंटार न्हू हो जो पॉयंट आसा जो आमचो वॉश बेसीन आसा न्हू थंय ताका वडीत हाडचें पडटा. बिकॉज सकाळीं सकाळीं उठतकूच म्हाका अजुनूय याद आसा ताका न्हू उठल्या उठल्या कामां करपाचीं नासता. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट वचून सोफार बसतलो तो. 10 to 15 मिनिट्स रिलॅक्सेशन टायम आसता तेजो. यू कॅन जस्ट इमॅजीन ते 10 to 15 मिनिट्सान आमची सकाळची कितलीं कामां जातलीं. बट स्टील तो रिलॅक्स जावन मागीर हांगा हाडूनच ताका ब्रश बीन करचो पडटा. असो आतां हे दीस रोखडेच येतले बिकॉज आतां हार्डली 15 डेजूच उरले सुटयो काबार जावपाक. तो इतलो एन्जॉय करता थंय म्हटल्यार मामागेर आपल्या इतलो एन्जॉय करता. ताणें म्हाका सांगूनच धाडलें की मम्मा मदीं बीन येवं नाका 31st or 24th बीन अशें कांयच येवं नाका. डायरेक्ट जेन्ना म्हजें स्कूल स्टार्ट जातलें न्हू तेज्या पयलींच यो, आदले दिसूच यो. सो आय एम जस्ट लायक थिंकींग की आतां ताका तशें हाडोवंक गेल्यार मागीर घरांतली तशी तेजी जी पर्सनल कामां आसा, जी स्कुलिंगाची कामां आसा ती कशी जातली. बिकॉज बुक्स घेवपाचे आसा, ताका युनिफॉर्म घेवपाचे आसा, खुबशी अशी शॉपिंग करपाची आसा. थोडीशी केली आमी बॅग, कंपास, वॉटर बॉटल. ताका डीमार्ट हांगा स्टार्ट जालें न्हू तेन्ना मागीर म्हणपा लागलो की मम्मा हांव डीमार्टान जे कितें युजेबल थिंग्स आसा न्हू तेच घेतले म्हणून. काल न्हू एक्चुअली खूब भाजयांची शॉपिंग केली, बरी भशेन वॉश केली, कटींग करून न्हू हे भशेन जे डबे आसता म्हणजे हांवें तुमकां दाखयले जे प्लास्टिकाचे न्हू ऑर्गनायज डबे मेळटा तेतून बीन बरें अनबॉक्सिंग केलें अँड ताका फ्रिजान दवरलें. सो आयज न्हू लॉकीची भाजी केली हांवें. खूब दिसांनी लॉकी हाडली. इट इज व्हेरी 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 नायस फॉर आवर बोन्स गायज. एक्चुअली हे आमचें न्हू म्हटल्यार ब्रेकफास्टान नाजाल्यार मिल्सान आसूंकूच जायी ही भाजी आनी भुरग्यांक तर सारकीच युजफूल आसा. अँड ही करपाची पद्दत म्हटल्यार म्हाजी मातशी वेगळी आसा. जायतो लोक हिरवो मिरसांग बीन घालून करता बट म्हाका न्हू गरम मसालो घालून बीन करून खूब लायक जाता आनी हेजे बरोबर चपाती बीन इतले बेस्ट ब्रेकफास्ट जाता. सो हांगा न्हू ब्रेकफास्टाची तयारी आसली बिकॉज घोवाक कामाक वचपाचें आसलें. मागीर कितें मागीर म्हाजो मी टायम आसा, एकटेंच घरान आसता, मुवीज पळयता. काल हांवें एक बरी मुवी पळयली वीच वॉज रियली व्हेरी ऑसम लायक मर्डर टायप अशी स्टोरी आसली ती. 3 कपल्स, नॉट 3 कपल्स बट 1 गर्ल अँड 2 मेन्स तेंची मातशी लव्ह स्टोरी ट्रायंगल टायप आसली आनी ते ज्या भशेन आपले लव्ह लायफ देन ते कितें मर्डर केस बीन जाता ते सगळे सॅक्रिफायस करता आनी कशें कशें खूब बरी स्टोरी आसा. बेस्ट मुवी आसली आनी ते पळोवन न्हू 2 वरां हांवें बरे भशेन म्हाजो टायम पास केलो आनी तातूंतच हांव म्हाजें व्हिडिओ एडिटींग बीन करतालें. सो आतां न्हू पीठ बीन हांवें ऑलरेडी मळून दवरलेलें. सो ताचेर चपाती बीन बरे भशेन लाटून घेतलें आनी भाजूनय घेतलें. बिकॉज कशें आसा ऑलरेडी टायम जातकूच घोव मागीर 1 मिनीट असो काडिना. एक एक फावटी तो 9 भायर सरता, एक एक फावटी कसो कॉल येता न्हू तशें ताका बेगीन भायर सरचें पडटा आनी जेन्ना ताका आपयता न्हू तेन्ना ही जस्ट स्कीप ब्रेकफास्ट आनी भायर खाता वीच आय सिरियसली डोंट लायक. आतां हांव येयलें आवय गेल्या घरा कडल्यान बेगीन ताकाच लागून बिकॉज तो म्हणपा लागलो की भायलें खावन खावन न्हू मातशें हेल्थाक कितें कशेंशें जाल्ल्या भशेन जाता. अशें लायक म्हटल्यार सुस्ती मारल्या भशेन कामाक वचपाचें कशें दिसना. हेल्दी खातकूच आपूण बरो रावता. सो जाता तितल्या बेगीन तूं यो.
म्हणून मातशें 8 दिसूच काडले थंय आनी परतून बॅक येयलें आनी घराची तर म्हाका याद येताली तें तुमचे बरोबर हांवें कालच्या ब्लॉगान शेअर केल्लेंच. सो हांगा न्हू ब्रेकफास्ट बीन जाल्लें, म्हाजी आयदनां बीन स्टँडाक सगळीं लावन घेतलीं, भरपूरशीं आयदनां आसलीं. आयदनां स्टँडाक लावन घेवपाची म्हटल्यार खूब व्हडलें टेंशन येता. तरी कशें आसा, सकाळचो जो ओटो आसता म्हटल्यार किचनाचो ओटो आसता तो मातसो फूल खाली जावो म्हणून न्हू फटाफट न विलाजाक लावन घेतली आनी घोवाक ब्रेकफास्ट सर्व करपाक घेतलें. म्हणटात न्हू घरान मनशां नासतकूच तेन्ना तेजी व्हॅल्यू कळटा, फुडें नासतकूच वाज येता, बट पयस वयतकूच तेंचो उगडास येता. तशेंच कितें नॉट म्हाज्या बट हांव जें कितें जेवण बीन करता न्हू तेजे उगडास म्हाज्या घोवाक तर येतालेच. ताका लागून म्हाका तेणी फटाफट आफोवन घेतलें आनी हांवेनूय टायम न काडटा, म्हाका म्हज्या घराची याद येताली, ह्या रुटिनाची याद येताली म्हणून हांवेन आनी टायम काडूंक ना. जें कितें म्हाका जायें नाका आसलें तें सगळें बाजारांतलें थंयचे घरा कडल्या बाजारांतलें घेवन आयलें हांव. सुको गोलमो, खारी, देन मसालो, मिरसांगो सगळें हाडलें. हांवेन लास्ट व्लॉगान सांगलेलें की तुमच्या बरोबर शेअर करतलें, बट कशें आसा न्हू सगळे घरातले आतां 8 दीस ना म्हणटकूच क्लिनींग, प्रोसेसींग, कपडे हे ते सगळें हांगा थंय पडलेलें आसा आनी सगळें सारकें क्लीन दवरपाक तेतूनच म्हाजो टायम वयता. आनी जें कितें हांवेन हाडलें आनी तुमच्या बरोबर शेअर करतलें म्हणून सांगलें न्हू तें तुमकां दाखोवपाक टायमूच मेळना. बट आय एम प्रॉमिसींग यू ऑल की स्लोली दाखयतलें हांव तुमकां कितें कितें हाडलां तें. इवन पप्पान म्हाका ड्रेसीस घेवन दिले, चुडीदार एंड ऑल घेवन दिले, ते बीन म्हाका सारके आकृतीन तुमकां दाखोवपाचेच आसा आनी हांव दाखयतलेंच. बट ताज्या पयलीं जितलें बीन घरान कितली डर्टीनस जाली न्हू ती म्हाका क्लीन एंड नीट दवरपाची आसा. हांव घोवाक बडबडीत आसा, तो एक वाटेन म्हणटा की बेश्टेच तुका आफयलें म्हणून. अशेंय जाता की आतां तो म्हणटा की तूं थंयच आसलेलें बरें आसलें, हांगा येवन आतां म्हाज्या फाटल्यान किटकिट करीत आसा, हें हांगा कित्याक, तें थंय कित्याक. म्हाका अशी संवय जाल्ली आसा की बाल्कनी सगळें म्हाका नीट आनी एंड क्लीन पावसान न्हू जायच जाय. अशी हालत जाल्ली आसा. सगळे झाडांचे फूल माती हांगा ओट्यार पडली. बट द थिंग इज आय एम रियली व्हेरी सरप्रायज की काल न्हू पयर घरा कडल्यान येता आसतना हें हांवें झाड हाडलेलें एंड ताका फुलांय आयलीं. सो नायस यू नो. म्हजे कजन काकान दिल्लें म्हाका. भायर सरता आसतना व्हर म्हणपाक लागलो. सो काडलें आनी हाडून लायलें. सो इतली सुंदर फुलां. ही कुंडी काल लायिल्ली एंड पळोवया कशें कितें तें. सो आतां क्लिनींग स्टार्ट करता. घोव गेलो कामाक एंड म्हाजी कामां आतां स्टार्ट जाली. आय लायक दीस प्लांट. भले आंदी आये तुफान आये, आपली कामां करता, फुलां फुलतातूच. नीमचे प्लांट म्हजे बरें जाले. हांवें मुद्दामून न्हू हेंच घेतलें बिकॉज हेका हे पळय हांगातल्यानूय एक रोपटो येयल्लो आसा, मिन्स ब्रांच. हे तर मेन आसातूच, हियर ऑल्सो इट इज आनी हांगातल्यानूय येता. आतां म्हाका न्हू माती हांगा फील करूंक जाय फूल जितली खाली जाली ती. चिंत्तालें हांव माती हाडून दवरपाची म्हणून हाडूनच दवरूंक ना. बट स्टील पळोवया कशें कितें तें. ओके. झाडां सारकी हॅप्पी आसा बिकॉज काल राती कडेन जो पावस पडलो न्हू ताका लागून दे आर व्हेरी मच हॅप्पी. चलो कामाक आतां स्टार्ट करूंकूच जाय. सान मारता एंड पुसून घेता. आयज पुसपाची गरज आसा बिकॉज घरान फूल अशेंच जाल्लें आसा, घाण जाल्ली आसा. सो पळयलां न्हू फ्रेंड्स तुमी, बाल्कनी इतली दिसान दीस डर्टी जायत आसता. जायते ब्लॉग तुमच्या बरोबर बाल्कनीचे शेअर करता, बट कितें करूं, फूल ओपन स्पेस आसल्या कारणान न्हू म्हटल्यार धूळ, पानां आनी कितें काल तर पावस पडून फूल चक्क म्हाजी बाल्कनी इतली घाण एंड मॅसी दिसताली. फटाफट न्हू ती बीन बरे भशेन धुवन क्लीन करून घेतली. बट म्हाका उगडासूच नासलें की सकयल न्हू हांवेन मिरसांगो सुकत घातलेले बिकॉज पयरच्या व्लॉगान तुमकां दाखयलें न्हू सकयल हांवेन हिरवे मिरसांगे सुकत घातले आनी म्हाका तें उगडासूच उरोंक ना. आनी हांगा न्हू उदक बीन घालून फूल हांव बाल्कनी धुयत रावलें. मागीर फॉर अ सेकंड म्हाका उगडास येयलो की सकयल मिरसांगे आसा आनी वयल्यान हांव बाल्कनी धुता. सो फटाफट कितें केलें, जो होल आसलो न्हू बाल्कनींतलो उदक वचपाचें तेतून थंय मातशें प्लास्टीक पोती घातली आनी फटाफट मिरसांगो काडून घेतले. आतां इतलें म्हाका टेंशन येयल्लें आसा, पावसाचे दीस हांगा स्टार्ट जाल्ले, फूल मोड आसता, दमट आसता आनी म्हजो मिरसांगच सुकना. हांव नकळो आतां मसालो जातलो ओ ना तो म्हाका एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क पडलो. बट टायम बींग न्हू मिरसांगेच घालून हांव हुमण करीत आसा. असो बाल्कनीचें काम जालें आनी येदें व्हडली मिस्टेक जाता व्हडली. आतां कशें कितें हें करूं म्हाकाच कांय कळना. मिरसांगेचो व्हडलो टेंशनूच येयल्लो आसा. बट तें सगळें सायडीन दवरून घरांतली परतून कामां करपाक घेतली. बेडरूम फूल क्लीन करून घेतलो बिकॉज बेडरूम मॅसी आसल्यार न्हू एक म्हटल्यार ती पॉझिटिविटी देयना म्हणून फटाफट बेडरूमाचे जितले बीन कुशन कवर आसले न्हू ते चेंज करून घेतले. बिकॉज हालीं जेन्ना हांव येयलें 2-3 दीस पयलीं तेन्ना फटाफट बेडशीट काडली आनी बेडशीट फूल चेंज केली एंड कुशन कवर चेंज करपाचें आसलें म्हणून कुशन कवर्स काडले आनी बेडरूम फूल बऱ्या भशेन झाडून घेतलो. कॉर्नर टू कॉर्नर सगळें क्लीन केलें. खाटी पोंदांतल्यान बीन खूब धूळ जाल्ली आसली ती बीन सगळी काडली आनी कचरो तर इतलो आसलो न्हू. फायनली म्हाजो बेडरूम सगळो सेट जाल्लो आसलो आनी हांव तुमच्या बरोबर लूक शेअर करता.
येस गायज, आता बेडरूम क्लीन जातकूच कामां काय तितल्यान वायंड अप जायना. सो फटाफट न्हू हॉलांतले जितले बीन पसारो आसलो तो बीन सगळो क्लीन करून घेतलो. सोफाचेर तर कपडे पडलेलेच आसले, सकाळी पळयला तुवें. सो ते सगळे काडले आनी बेडरुमान, दुसरो बेडरूम आसा न्हू थंय घातले. बिकॉज ते कपडे न्हू पावसान मातशे भिजलेले आनी ते तशेंच आतां वॉर्डरोबान दवरूंक शकना. मातशे सुकोनी म्हणून न्हू बेडाचेर बेश्टे घातले. ताका लागून सेकंड जो बेडरूम आसा न्हू थंय आनी हांव वचोंक ना. मातशी फक्त सान मारली आनी सेट करपाक वचोंक ना. म्हणून हॉल घेतलो, हॉल कवर अप केलो फूल. जितली बीन म्हटल्यार कशें आसा, आमी जेन्ना बीन बिस्किट्स खाता, च्या पिता, बिस्कीट खाता न्हू, तेजे जे रॅपर्स आसता ते वयरूच दवरता आनी फॅनाक लागून सकयल पडोन न्हू सारके सोफा पोंदा वयता. सो तेजे रॅपर्स न्हू मेळत रावता आनी जाता तितलो कचरो, जितले धूळ बीन आसा न्हू, ते सोफा पोंदात आसता. ताका लागून हांगा बरे भशेन बँड जावन बीन सगळो कचरो काडचो पडटा. सो कचरो बीन काडलो, फूल काडलो. आनी आतां बाल्कनींतली जी घाण आसली ते पांय आमी फूल हॉलान देन बेडरुमान बीन आमचे लागलेले आसले. ताका लागून आयज म्हटलें पुसून घेवया म्हणून आख्खें घर न्हू व्हडलें मीठ घालता हांव. जेन्ना बीन लायक शुक्रार बीन आसता न्हू किंवा मंगळार बीन आसता तेन्ना व्हडलें मीठ नाजाल्यार हळद मातशी एक स्पून हळद घालून न्हू घराचें मॉपिंग करता हांव. खबर ना, म्हटलें युट्यूबार पळयल्लें हांवें. लेट्स ट्राय म्हटलें करून पळोवया, नेगेटिविटी म्हणटा भायर सरता. ताका लागून म्हटलें हो आयज एक्चुली करया म्हटलें ट्राय म्हणून केलें. सगळें मॉपिंग बीन केलें आनी कपडे भरपूरशे आसले ते बीन परतून सुकोवपाक घातले. वॉशिंग मशिनानूच लायले. बिकॉज ह्या दिसांनी कामां तर इतलीं आसा, हँड वॉश तर कांयच करिना हांव. आनी फायनली बाल्कनी जी हांवें उदकान धुल्ली न्हू तें उदक परतून फूल मॉपिंग घराचें केल्ल्याक लागून ते पांय आनी भितन वचोंक जायना आनी मागीर न्हू पांयांचे फूल स्टेप्स अशे दिसता न्हू, छाप कशे दिसता. ताका लागून म्हटलें हांगा बाल्कनीनूय फूल मॉपिंग करून घेवया. बाल्कनीची फूल मॉपिंग जातकूच बाल्कनी सारके A1 दिसताली. बट मागीर म्हटल्यार ओन्ली 1 आवर भितर न्हू फूल बाल्कनीचो लूकूच चेंज जाता. म्हटल्यार धूळ, मिट्टी हे ते सगळें घाण देन अशें जायत आसता. बाल्कनी कितलीय क्लीन दवरली न्हू म्हाज्या कडल्यान जायत ना ती. हांवूच वस्तू थोडीशी ह्या वटेन त्या वटेन दवरता, नाजाल्यार भायलो कचरो तरी. सगळीं कामां जातकूच न्हू म्हाका आतां अशें दिसलें की मातसो वगत रेस्ट घेवया म्हणून मातशें सोफाचेर बसून न्हू हांगा रेस्ट घेवपाक घेतलें. सो हांगा न्हू गायज टीव्हीचेर आय वॉज जस्ट सर्चींग फॉर अ बेटर मूवी. बिकॉज नेटफ्लिक्स न्हू पॅकेज मारलेली आसा गोवान आनी ताणें म्हटलें की मुवीज पळोवन न्हू तूं टायमपास कर, कितें आनी कितें करतलें, प्रोग्राम्स बीन चड पळोवं नाका म्हणून तो फाटल्यानूच लागलेलो आसता. बट जेन्ना बीन प्रोग्राम लायता न्हू हांव तेन्ना फॉर अ मिनीट असो पळयता तो. मागीर तोच म्हाका विचारता की त्या प्रोग्रामांतली स्टोरी कितें, हो कोण, हे तेचे कोण, अशें करून न्हू प्रोग्रामानूय टायमपास जातातूच म्हाजो. बट आतां ताणें न्हू सारकें म्हाका सांगलेलें आसा की चड प्रोग्राम पळोवं नाका, मुवीज बीन पळय, बरें आसता म्हणून नेटफ्लिक्साचेर. सो मुवीज न्हू दिसाक एक फावटी पळयत आसता. बट प्रोग्राम म्हाजे सायड बाय सायड चालू आसता. मातशें उठलें, देवाची पुजा करून घेतली दारान न्हू. म्हटल्यार आयज पुसलें म्हणटकूच रांगोळी घातली, वात दाखयली, न्हावंक नासलें हांव. हातपायूच धुल्ले सकाळचे. म्हटल्यार उठल्या म्हटल्यार फ्रेश जातालें न्हू तेन्नाच धुले. म्हाजें अशें म्हणणें आसा की सकाळीं आतां कामाक बीन वचना न्हू म्हणून न्हावपाची आनी सकाळची गडबड कित्याक, सांजच्या टायमार न्हाता. बिकॉज गरमीचे आतां दीस आसा. येस, पावस पडलो बट गरमी जावपाची जाता न्हू म्हणून सांजच्या टायमार न्हाता हांव. आनी जेन्ना बीन हातपाय धुता न्हू सो तेन्नाच्या तेन्ना सगळीं घरांतलीं कामां सान मारून मॉपिंग बीन करून जातकूच दिवो थंयच्या थंयच दाखयता. आनी आयज वार आसल्या कारणान नॉनवेज अशें कांयच नासलें आमच्या घरान. सो हांवें सिंपल आयज तडका दाळ करपाची म्हणून चिंतलेली. म्हणून कुकरान न्हू सायड बाय सायड दाळूय लायली आनी कुकिंगाचे प्रोसेस म्हाजे चालूच आसले हांगा. शीत बीन लायलो, शीत आयज वाळून केल्लो आनी दाळ हांवें कुकराक लायली. मूग दाळ आनी तूर दाळ यूज करता. सो तातूंत घातलेली हळद, कांदो एंड टमाट घालून न्हू बरे भशेन एक हाय फ्लेमीचेर आनी 2 लो फ्लेमीचेर हे भशेन करता हांव. दाळ शिजोवन घेता. मागीर ती बरे भशेन न्हू लायक लिक्विडी फॉर्म जाता. म्हटल्यार कण कशें उरना, बरे भशेन स्मॅशी टायप जावन जाता. तडका दाळ न्हू तातूंतूच मजा येता. सारकी दाट एंड चड पातळूय आसूंक जायना, बरी लायक म्हणटा न्हू तो एक बॅटर टायप आसूंक जाय त्या भशेन. सो हांगा आतां फोडणीक मारता हांव. हांवें म्हाजो जो पॅन आसलो, तडका पॅन आसलो तो घेतलो, सासवां घातली, लसूण घातले, करपील घातलो, मिरसांगो घातलो एंड मसालो बीन सगळें घालून तडका मारली. आनी आयजची दाळ देखून इतली बेस्ट जाली. आयज वार आसल्या कारणान नॉनवेज ना म्हणटकूच न्हू कितें ना कितें बरें तोंडाक आसूंक जाय म्हणून न्हू सांडगे केल्ले हांवें फाटल्या दिसांनी जेन्ना हांव घरान आसलें तेन्ना. शेअर करूंक ना तुमच्या बरोबर बिकॉज इट वॉज द फर्स्ट टायम. सो म्हटलें बरे भशेन जातलें ओ ना खबर ना, तुमचो फीडबॅक कितें आसतलो म्हणून तुमचे बरोबर कांयच शेअर करूंक ना. सो सांडगे बीन बरे भशेन ऑयलान हें करून घेतले, तळून बीन घेतले एंड आंबो तर आसलोच घरान, लोणचें आसलें. मागीर हे सगळें आसतना आनी कितें जाय. फायनली म्हाजी दाळ बीन रेडी जाल्ली. सो वयल्या वयर कोथमीर घातली हांवें आनी जेवणाचें सगळें जाल्लें. आयदनां बीन बरे भशेन घासून घेतली, ऑटो बीन क्लीन केल्यो एंड मेन पार्ट म्हटलें न्हू परतून म्हाज्या घरान आंबे येयल्ले.
अंदून आंबे भरपूर लागले. आंबे, फणस, जांभळां. ओ माय गॉड! जांभळां तर हांव येता आसतना थंयच्यान इतलीं जांभळां पडलेलीं आहलीं. वाटे वयलीं न्हू बरीं आहलीं तीं हांवें लागीं करून हाडलीं. म्हाका जांभळां खूब लायक करवंदां. ल्हानपणांत भुरगेपणांत न्हू आमी सगळीं आमचीं घरा कडलीं भुरगीं मेळोन बीन खंय खंय करवंदां आसा, जांभळां आसा, ते बीन सगळे हाडपाक खावपाक वयतालीं. इतलें बरें दिसतालें. बट ह्या वर्सा आंबे तर इतले लागले न्हू कोणाक फुकट देखून दिल्यार नाकाच आसतलें बिकॉज आंब्यान आंबो लागलेलो आसा. म्हटल्यार आईगेर गेल्लें न्हू हांव, घरा गेल्लें तेन्ना न्हू म्हटल्यार प्रत्येक एक आंब्याच्या पोंदां फूल आंब्यांची चादरूच जाल्ली आसा. सो म्हाजी तर मजाच जाली. आय लायक मँगोज. इवन जेवता आसतना सपोज मातशें एक आंब्याची भेस मातशी तोंडाक आसली न्हू रोसाभर म्हाका आनी तोंडाक कांयच नाका. सो आय एम जस्ट हॅविंग लायक मज्जा म्हणूंक शकता. आय एम जस्ट लविंग इट. सो आमी बीन बरे भशेन बॉक्सान पॅकिंग केलें. गवत आहलेंच आमच्या फुड्यान. सो बॉक्सान हे भशेन पॅकिंग करून न्हू बाल्कनीन तुमी पळोवंक शकता इतलो वारो आसा. मातशें बसपाचें कशें दिसलें. मातशें वगत बसलें आनी इतलें फ्रेश दिसलें. आतां वाट पळयतालें घोव केन्ना येतलो आनी आमी जेवतलीं केन्ना आनी तितल्यारूच टायम जालो. घोव येयलो आनी दोगांयंका हांवें वाडपाक घेतलें. आनी हें पळय म्हजें जेवणाचें ताट. रायस आसा, सकाळची लॉकीची भाजी आसा, लोणचें आसा, सांडगे हांवें तळ्ळलेले आसा आनी आंबे एक प्लेटीन कापलेले आसा. सो दोगांयनी आतां आमी प्लॅन केलें की नॅटफ्लिक्सान न्हू एक मुवी पळयतलीं आनी आमची थाली एन्जॉय करतलीं. सो आय होप फ्रेंड्स आयचो तुमकां व्लॉग लायक जालोच आसतलो. लायक जालो जाल्यार लायक, कमेंट, सबस्क्रायब नक्की करा. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.